शांतीच्या इश्टानो, आयज हे शांती एकचाराचे जमातीक तुमच्या आसण्यान म्हजें काळीज मन भरून आयला। ही भौशीक जमातीक मोठ्या संख्येन तुम्ही जमा जाल्यात म्हूण तुमकां काळजाचे खोलायेंतल्यान पयलेंच देव बरी करूं म्हणटा। We are grateful to see you present to express your solidarity in large numbers. तुमचे आसणे हे जमातीचे व्हडांतले व्हड भाशण आणि सगळ्यांक एक सरळ संदेश जाता। I want to categorically state that your presence is a silent but a firm message of strength. आम्ही एकामेकापासून उबी राहून शांतीची आणि एकचाराची तत्वां नेटान परगट्टा। आयज आमच्या समाजांत धर्माच्या नांवान भेद वाडला। पावलां कोणकोणी रागाचे आणि क्रोधाचे वीख वोंबीत आसात। अविश्वास, भिरांत आणि दुसऱ्यांचेर प्रत्येक वायट उलोवपाची आणि पळोवपाची असलें धोरण दिश्टी पडटना तुम्ही आमकां दाखोवन दिलें की दुसरो मनीस दुस्मान न्हय, पूण ह्या देशाचो खरो नागरीक आणि म्हजो भाव आणि म्हजी भयण। Today the presence of people of all religions for this meeting confirms that we can coexist as citizens and as sisters and brothers of this great nation. हे जमातींतल्या फटींगपणाचो प्रचार करून दाखयतात तांकां आमी स्पश्ट सांगता, आमी भिजूड न्हय, वी आर नॉट कावर्ड्स। आनीकूय कळीत करता, आमचो भावार्थ विचून काडूंक, तो जियोंक आनी परगटूंक आमी भियेना। इट इज आवर कॉन्स्टिट्यूशनल रायट टू चूज टू प्रोक्लेम and practice our faith. आम्ही आनीकूय सांगूंक सोदता, आमच्या भावार्थापासून उबी रावतल्या आणि आमच्या भावार्थापासून कश्टांक फुडो करतल्या। तशेंच संविधाना आड कायदे निर्माण करतात तांचेर आणि विरोध मांडटल्या आमी विरोध मांडटल्या। धर्मांतरीक बंदीत कायदो एंटी कन्वर्शन लॉ वापरून भारतीची विविधताय डायवर्सिटी ओगडायतात। तांकां आमी सांगूंक सोदता की तुमी भारत मातेच्या आत्म्याचेर हात घालतात आणि भारत देश तुमच्या खोट्या कर्तुबाक लागून दुस्पटला। आमचे भारतांत न्हयच आमी आमच्या धर्माक लागून कश्टता, पूण आमी कितें जेवता, कितें उलयता आनी कितें न्हेसता हाकाय लागून आमचेर अत्याचार जातात। आमच्या संविधानान आमकां मेकळीताय दिल्या आनी आमचे हक सांबाळून दवरल्यात, जाल्यार तुमी देशद्रोही जावन संविधाना आड वेतात म्हूण ओळखून घेयात। आयज आमी एकठांय आसात आनी आयज आमी एकठांय जाल्या आमच्या देशाच्या ह्याच संविधानाचेर विश्वास दवरून। ह्या आमच्या देशांत एकठांय रावून शांती खातीर आनी एकचाराचे नातें घट सांबाळूंक आमच्या भारतांत जियेतल्या वेगवेगळ्या धर्माची, संस्कृतायेची, दायजांची विविधताय उखलून दवरूंक आनी भारत मातेची निजाची भुरगीं म्हूण तिचो हो जीव जो एकचारान आनी विविधतायेन रिकलोलो आसा तो सांबाळूंक आमी वावरतल्या। सो सगळ्यांक तुमकां हांगा आयज आयिल्ल्या खातीर देव बरें करूं आनी माये मोगाचो येवकार। जय हिंद, जय भारत। आमचोच गोंयचोच एक कांतोरिस्त, ताणें बरी बरी गितां रचल्यात आनी गायल्यात। आमच्या गोंयच्या मोगाचे लोना ताका ताणें मोगाचो उजो पावसाच्या तेंपार असली आमी सदांच उगडास करतात आनी गायतात असली गितां बरोवन दिल्यात। आनी हालींच माद्रींक बोनकोणीन घाले म्हूण एक कांतार करून हाडलें आनी तें आतां युट्यूबाचेर व्हायरल जायत आसा।
हांव उलयतां मिस्टर नेविस ओलिवेरा हाचें. तो पयलींचो IRS रँक ऑफिसर अँड एक्स असिस्टंट कमिशनर ऑफ कस्टम्स मुंबय. तुमच्या ताळ्यांच्या गडगड्यांनी ताका माचयेर आपयता आनी जें गीत ताणें घोडलां आनी आयज युट्यूबाचेर व्हायरल जाता तें आयज हे माचयेर रावन तो तुमचे मुखार गायतलो. दोन मोगाचो आमी कोणाकूच करिना वायट, कोणाक दुखयनात, कित्याक आमकां दुखयताय जाय. कित्याक आमकां कोत्तात वायट, आमी कोत्तात तें जाल्यार रायट. धर्माच्या नांवान कित्याक करूंक सोदतात फायट. सिस्टर प्रिती आनी सिस्टर वंदना दोगांय ट्रेनीन सोदताली. छत्तीसगडच्या तेगा चेडवांक आपल्या बारी दिल्ली ओत्ताली. दिल्लीचे हॉस्पिटल आसा थंय कामाक दवरूंक सोदताली. माद्रीचेर आरोप घातलो की ताका क्रिस्तांव कोत्ताली. शर्मा इफेनांतली राक्षीन उजो घालूंक उठली. ते माद्रीशी वचोन दोगी दिली घेतली. पोरसान क्रिस्तांव कोतात म्हूण मारून चेडवाची सस्पेंड घेतली. माद्रीचेर FIR फायल करून जेलीन घातली. माद्री एक देवाचे देणे धमकी दिवंक सोद्या दिली. कोणे कायदो हातान घेतलो विणे, चेडवांक मारली सोबता विणे. बेगा उस्तूंक सांगले कोणे, आपूण पुलीस चिंतले ताणे. हे दिसता चावले ते बाजरंगाल हाचे सुणे. खोशेन आमी वेतात त्या चेडवांनी सांगले लोकांक आमी सिरविसेक वेतात. कसली आडकूळ तुमकां माद्रीन स्टेटमेंट दिलो म्हूण दोगी शर्मान फोर्स केली आमकां. माद्रीक सोडली आतां जेलीन घाला तिका. माद्रीनी हॉस्पिटला मागयांत आदिवासी लोकां पासून कितली इस्कॉलां कॉलेजीस बांदल्यात दोंगरांनी गोंयांत वचून. कितल्योश्योच ऑर्फनेजीस रस्त्यार सोडलेल्या भुरग्यांक पोसून. मदत रिजा सोंपली पावटीचो सोपोक आजून. आमी तुमच्या धर्मांक केल्ले तर इगोर्ज्यो पडोवपाच्यो नासून. क्रिस्तांवांक मारपाचें धोकून एक एक घरांनी घुसून. हे सगळे घडोवंक पावले क्रिस्तांव आमी रावतात म्हूण सोसून. एक वोट घोडया मोर्चा काडया वरच्यार वचून. ज्योती शर्मांक कोटान व्हरया पुरो रावल्या ते सोसून. माद्रीत रितमुआ गोंया ओगी रावचे न्हय बसून. ज्योती शर्मांक सोडचे न्हय तिका एरेस्ट करपासून. ना तर बॉक्सोणे भागात आमचे माद्रीची वचून. हो प्रश्न फक्त क्रिस्तांवांचो न्हय मुसलमानांचोय बीन आनी हेर मायनॉरिटीज आमी म्हणटा जावं ती दलीत वो ट्रायबल्स आदिवासी म्हणटा तांचोय प्रश्न हो. जाल्यार आयज पयलें उलोवप करूंक हांव माचयेर आपयतां. आय वूड लायक टू इनवायट पास्टर डेविड. सगळे जे उलोवपाक वतले I would like to request all the speakers that they have 8 minutes to share whatever they want to share today.
So Pastor David will be our first speaker. Our actually first speaker was Abdul Wahab, but he's on the way. Pastor David is a pastor from the Methodist Church in Panjim, and he's also the regional superior of the Methodist Church. Pastor, I hand over the mic to you. India is so afraid of two sisters. Just two sisters. Our government is afraid. They are scared when two sisters simply they were going without any weapon, without any instruments in hand, without even a Bible in hand, without anything in hand they went, and the whole Indian government is afraid. Why? Dear friends, we are representing the love of God who created us. That is what is putting you to scare. That is what is putting you to scare. How many people were afraid of? When our dear two sisters, Preeti Mary and Vandana Francis went, the railway TT was afraid. Durga Vahini Matri Shakti Sangh, they were afraid. Bajrang Dal was afraid. CM of Chhattisgarh was afraid. Finally, the National Investigation Agency was afraid. They said, we have to somehow catch these two sisters and detain and put them safely locked inside. What is scaring you, dear brothers, dear sisters, of India, of government, of the political parties? We love you. We support you. Bible teaches you pray for those who administer. You pray that the people may live in peace. You support your brother and sister. You help those who are in need. We never stood for any elections to take over any big positions. And we are not confronting you in any front. We are only supporting your government to go well. You want to help people? You introduce good programs for the development and upliftment of the people. We support you. We love you. We bless you. Why are you so scared of us? Thinking people, please think. Please think. You may have ideologies of 100 years. But what is this ideology teaching you? Are you scared of two people who wanted to help others? Who wanted to do some upliftment program? Just three people, three sisters, they wanted to give some vocational training and then give some livelihood. You know that they are not converting. You know that they are not doing anything religious. You know that they are doing only humanitarian thing. If they are inducted into a hospital ministry, tomorrow they will help one of your relatives. If they are given a chance to come up in life, your country will shine, your rule will be favored, you will be blessed. And your ideology is not accepting this. Please think. Please think over. Dear friends, this is a time that people at large have already started thinking. The elections are happening, and let me tell you, no more you can count on your vote banks, because today you may keep tribal people in hide to keep as vote banks, but the more you suppress them, their children will come out from their place. They will go to their cities. They will work hard. They will study. They will come up in life, and they will question who is helping us, who is not helping us. And if your government is going to help them, they will support you. Dear friends, let me tell you, the two sisters who were detained and the three tribal people who were asked them to give a wrong report and asked them to go back, if only you had given them a job. If only you had helped them. Even now it is not late. They will bless you. We will also bless you.
We want you to rule. We will be here and look at the beauty of the way you rule this nation. We will pray for you. We will support you. Help one another. This is not about religion. This is not about conversion. This is about basic humanitarian life. I have a lot of Hindu friends. I have a lot of Brahmin friends, Muslim friends. I help them, they help me. Finally, we all are human beings. We have only one God, and that God is saying, help each other. I'm appealing to your conscience. So dear friends, please take lesson from this. Why are you so scared? Why are you so afraid? In the recent parliament, Rahulji told two very big leaders of BJP, sir, you all studied, madam, you all studied in Catholic convents. Nobody converted you. That means you very well know this is nothing about religious conversion. Two people helping each other. It is bothering you? Dear friends, your leadership has to sustain not just 15 years. You rule for 150 years, but you be in the heart of the people. You can be in the heart of the people only if you help them and only if you appreciate, understand, and educate yourself who is really helping this nation. God told, if someone persecutes you, revile you, bless them, we bless you. It is up to you to take the blessing or not. You are not having a different God, we are not having a different God, we have only one God. In the Bible it is written, this God loves everyone. This Bible was written by one person called Paul, the rest of the portion. Do you know who he was? He was persecuting the church. He was killing the Christians. He came to know that God loves this Christian, help one another, they love each other. He understood the love of God. He wrote the Bible. May God bless you. If we stand together, we all will grow. You cannot say one position, one group of the people put down, we all will grow. It cannot happen, it will never happen. Divided we fall, together we stand. Let us be together. Let us help one another. Let us grow together. Jai Hind. इनफॅक्ट आता जे कितें घडटा ना त्या हेचेर हांव 77 पासून रायटिंग करतालो फक्त ते मराठीत गोमंतक ह्या न्यूजपेपराचेर मराठीचेर म्हणजे आता कितें घडटा तेचेर पण आय हॅड एंटिसिपेटेड इट वेल इन एडवान्स दॅट दीज आर द थिंग्स विच आर गोइंग टू हॅपन नॉट ओनली हॅपन विल बी मेड टू हॅपन दिस इज अ डिफरन्स बिटवीन हॅपनिंग अँड मेड टू हॅपन आणि हे आता घडयतलेच हे म्हाका पूर्ण खबर आसली म्हाका याद जाता आय वॉज इन डांग इन 1991 कन्वर्शन ऑन द इश्यू ऑफ कन्वर्शन अँड बर्निंग ऑफ चर्चीस आय वॉज ऑल्सो अटॅक्ड ऑल द ट्रायबल पीपल जे ट्रायबल जे लोक असले एक सिंपल उदाहरण दिता म्हणजे कन्वर्शनच्या नांवा सकयल अंडर द प्रिटेक्स्ट ऑफ कन्वर्शन कितले लोकांचेर ते ट्रायबल लोकांचेर सामके इनजस्टिस इन्फ्लिक्ट करतात ना यू कांट बिलीव एक बायल मनीस आपल्या 2 वर्साच्या भुरग्याक हांडीर घेवन रानान 3 दीस काडले काय खावप ना जेवप ना रानान 3 दीस काडले ते सुबीर नावाचो गांव आसलो आनी ते डांगचो डिस्ट्रिक्ट आसलो त्या भितर आमी फॅक्ट फायंडिंगा खातीर गेल्ले पण म्हणजे ही गजाल आनी म्हाका PI मेळ्ळी ती म्हणून लागली हांगा जर मिशनरी लोक नासले जाल्यार ट्रायबल लोक मरतले आसले कित्याक सामके गरीब ते सामके गरीब तांकां कांयच मेळना खावपाक मेळना जेवपाक मेळना बरें ना जायत जाल्यार डॉक्टरा कडल्यान वखदां मेळना डॉक्टरूय मेळना फक्त थंयसर मिशनरीज लोक आसात म्हणून ते वाचल्यात म्हणजे हे लोक जे आसात हांव जाणा ते असिमानंद नांवाचो कोण एक तो आसा थंयसर तो तेणी ते सगळे घडोवन हाडलेले हे सगळे रायट्स घडोवन हाडप किंवा आनी कितें करप हे सगळे तो करतालो सगळे ते खबर आसा आनी त्यामुळे ह्यो सगळ्यो गजाली घडल्या आतां ओरिसाच्या बाबतींत सांगले ओरिसाचो इन्सिडंट आनी एक आसा दारासिंगान आमच्या एक स्टेन्स आनी तेची 2 भुरगीं तांकां गाडयेन तांकां जिती जाळी प्रश्न असो पडटा की तुमचो रिलीजन कितें
तुमचो रिलीजन कितें की जो एका मनशाक जित्या मनशान त्याच्या भुरग्याक सकट गाडयेन मारता जाळून मारता. त्यामुळे प्रश्न असो पडटा म्हाका की तुमचो रिलीजन कितें. खंयचोच रिलीजन अशें शिकना, पण हे जे कोण आसात न्हय त्यांचो रिलीजन वेगळो. they call themselves as Hindus, but they are not Hindus. Literally they are not Hindus. Hindutva is their religion. Hindutva is different from Hindu religion. Hindu religion never speaks of riots, intolerance or any other things. But हे Hindutva जे आसा, it is dangerous, very very dangerous. And from 1925 this Hindutva has been started, well organized, and it has taken over everything. तुम्ही म्हणतात आमकां फ्रीडम टू फॉलो एनी रिलीजन, आर्टिकल 25 to 28 हे सगळें आसा. आतां वकिली हांगासर उलयतले त्याच्यामुळे हांव तेचेर उलयना. पण म्हाज्या समोर प्रश्न आसा तसो की ज्या वेळाचेर these people don't believe in constitution, they say we don't believe in your constitution, hell with your constitution. तर ते आर्टिकलाचेर कशें बिलीव करतले? सिंपल, तांकां ते आर्टिकलय पडलेले कांय ना. सबंद कॉन्स्टिट्युशनाकच ते बदलूंक सोदतात आनी तांकां जाय तशें ते काम करपाक सोदतात. दिस इज अ ग्रेट एंड ग्रेव प्रॉब्लेम बिफोर अस. आमकां जे काम करचें पडटलें. वील हॅव टू लॉन्च अगेन अ न्यू फ्रीडम मुवमेंट इन इंडिया, अ न्यू फ्रीडम मुवमेंट टू गेट रीड ऑफ ऑल दिस नॉनसेन्स, ऑल दिस रिलिजियस fanatics. I have worked around more than 25 years in this line. I worked more than 25 years. And I strongly believe in all religions. All religions are equal. आणि ते आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान आमकां दिल्ले एक आसा. पण आमच्याकडे प्रॉब्लेम असो जाला की आमचे कॉन्स्टिट्युशनच आमी बिलीव करिना. त्याच्यामुळे आमकां बाकीच्यो गजाली आर्टिकल 25 असो, आर्टिकल अप टू 28 असो, वी डोंट बिलीव इन. आणि आता ज्या स्टेटीनी एंटी कन्वर्शन लॉज आसा न्हय, इट इज बीइंग मिसयूज्ड. इट इज मिसयूज्ड. आणि तो मिसयूज कसो केलो वयता की त्याच्यान जो एंटी कन्वर्शन लॉज आसा ताचो वापर करून आता जसं छत्तीसगडाक ओरिसाक 2 नन्साक भितर उडयली. यू कॅन ब्लेम एनीबडी बिकॉज यू हॅव द पॉवर इन युअर हँड्स, अँड दॅट इज वॉट दिस स्पॉइल्स द एंटायर डेमोक्रेसी ऑफ द कंट्री, एंटायर सेक्युलरिझम ऑफ द कंट्री, freedom of religion in the country. Everything is being spoiled by power that is ruling at Delhi. That is in Delhi, and that is the biggest fear before everybody, whether it is a minority or whether it is a majority people who thinks in the liberal way. It is a great threat to these people also. I say majority is Hindu. It is a great threat to Hindus also. That is why it is necessary, forgetting about all barriers of religions, we have to come together to launch a new freedom struggle. And the new freedom struggle only will make sure that all religion can stay here together with a fraternity attitude, and then it will be a new nation. The freedom movement that was launched, and we got the freedom in 1947. What was envisaged by them? That all the religions live together harmoniously, and which is being spoiled by the ruling class in the country now, because they don't believe in anything I said. And so we have to launch again, I repeat it, that again we have to launch a new freedom movement to get rid of all this nonsense what is taking place at Delhi. Thank you very much for calling me here and allowing me to speak. Thank you. I really appreciate and I thanks each one of you for being here and showing a solidarity. It is just not a solidarity towards the atrocities on minorities, but to safeguarding the Constitution of India. Dear friends, in India, we see last couple of years, systematically a force is trying to destroy the Constitution and to attack the minorities, specifically
after 2014, we see the number of incidents happened or the number of attacks in the name of so-called, I just doesn't want to take the names, but the attacks has been done on minorities, whether it is a Muslim, Christian, Sikh, Buddhist or Jain, irrespective of minorities, but specifically they have been targeted. They have targeted the masjids, church, our religious institutions in the name of cow politics, maybe in the name of your anti-conversion law. Specifically, Gauss sir has been just mentioned this anti-conversion law which has been passed in different states, which has no meanings. Actually, in practice, they just wanted to destroy the constitution. Now it's time to safeguard our constitution. See, recent incidents, the attack on these 2 nuns, it is an attack. It is an attack not on the Christian minority, but it is attack on the constitution. It is attack on the secular fabric of India. It is not just an attack on our 2 nuns. The sisters who were doing her services, I believe that with the wholeheartedly, they were in their services of preaching goodness, services of preaching the education, good to the people. And this so-called a group of saffron brigades is trying to attack, and the law enforcement agencies has put FIR against them. Dear friends, through this stage, actually, I would like to demand this FIR which has been filed against these two sisters needs to be withdrawn. The charges which has been filed against these 2 sisters needs to be withdrawn. This is not the only case. I would like to appeal to the government of Goa, the CM, and to the National Home Minister that the charges against, there are number of atrocities or cases has been filed against minorities, whether it is the Maulvis, the priests, the pastors, the brothers, the sisters, the reporters, the media persons. This fabricated cases needs to be withdrawn, and law enforcement agency needs to be taken proper actions against those who try to criminalize the echoes of the society. I heard that our Honorable CM has announced in the assembly saying that such incidents will not tolerate, or such incidents will not happen in Goa. I appreciate him. He has taken this gesture. At the same time, I would appeal to him that lip services will not happen. We need action. Last many incidents we have been seen. We have noted that there are people who have tried to divide it and tried to divide the communities on a single, our own Goenka Sahib, a person is giving a statement, and when we try to protest it, the protester has been filed an FIR, but a person who has used those words has not taken any actions. This is not the only one incident, but there are several incidents which has been happening in Goa itself. But our CM, the Home Minister, and the Honorable, the law enforcement agencies are not taking any actions on them. I appeal to the CM to act on this. At the same time, I request all the people of Goa, let's unitedly fight towards the atrocities happening
in Goa and around in the nation against the minority. It's not only minority, to safeguard the Constitution of India, as Baba Ramesh sir says, we need to start a new fight against, or for the towards new nations. I thanks each and everyone who is present here and showing solidarity towards the atrocities happening and to uphold the Constitution of India. Thank you. आमच्या स्पीकरांनी थोडे भोव मुद्दे तुमचे मध्ये मांडले आणि उरलेले आणि स्पीकर आनीकूय इश्यूज तुमचे मध्ये मांडून तुमकां समजणी दिवपाक प्रयत्न करतले. सिमिलरली म्हाका जे पळय दिसता आयज पळय इंडियेक घडटा ते बाबतींत उलोवचें दिसता आनी जे नदरेन पळय हांव पळयतां आनी जे पळय आयज वायट जावं ते मुस्लीम जावं क्रिस्तांव जावं बुद्ध जैन जितले पळय मायनॉरिटीजांचेर पळय अटॅक जाता न्हू ताका एक कारण आसा आनी कारण म्हणल्यार कितें तुमी चडशे आवय बापायनी पळयलां आसतलें घरान जेन्ना शाळेचो भुरगो रिपोर्ट कार्ड घेवन येता आनी मार्क्स तर कमी पडटा आनी आवय बापायन विचारीत मार्क्स तूं कित्याक कमी पडल्या तो कितें सांगता हा पेपर बर नाहलो टिचरीन पेपर सारको बसोवंक ना सेट करूंक ना हांव सगळी शिकोवन गेल्लो पूण रॉंग क्वेश्चन येयले हेजो मिनींग कितें आपणाचे फेल्युअर्स लिपोवपाक आमी डायवर्शनरी टॅक्टिक्स यूज करता. आमकां एक लिडर येयलो 2014 उगडास करा 2014 एक लिडर येयलो सांगूंक आपूण तुमच्या जोण एकल्याच्या खात्यान 15 लाख घालतलो म्हण सांगलेले. आपूण भायर आहलेले जितले पळय ब्लॅक मनी आहा स्विस बँकांनी ते रिटर्न हाडटलो म्हण. आपूण गॅस सिलिंडराचे प्राइस वाडल्या ते देंवयतलो म्हण. पेट्रोल प्राइस वाडल्या ते देंवयतलो म्हण. आता रिपोर्ट कार्ड कितें सांगता रिपोर्ट कार्ड 15 लाख ना स्विस मनी थंय वाडल्या वयल्यान सुबेज जाल्या ब्लॅक मनी बँकेच्या रिपोर्टा प्रमाणे वाडल्या. सिलिंडर सा माथ्या वयर गेला पेट्रोल त्याच्या वयर गेला. कोणाच गुन्यांव ते मायनॉरिटीज तांकां लागून हें जालें ना. इट इज डायवर्शनरी टॅक्टिक्स. हे मोयरां लागून हें जायना हे क्रिस्तांवां लागून हें जायना. हे मायनॉरिटीजांनी तुमकां केलें कितें जितले पळय हांवें पळय पळयलां आमचे बोकोन आमचे क्रिस्तांव मायनॉरिटीज पळय आहाय तांचे पळय कंट्रिब्युशन पळय आयज इंडियेक पळय आमी केलां ते आयज कोणाच्यान आमचो हात धरूंक जायना. कोणाच्यान हात धरूंक जायना. चॅलेंज मारूंक शकता. हो बीजेपीचो आदलो अध्यक्ष आसलो जो डेप्युटी प्रायम मिनिस्टर जावन गेलो LK अडवाणी हो मायनॉरिटी स्कॉलान शिकलेलो भुरगो. ताणें मानून बी गेले की आपूण मायनॉरिटी स्कॉलान शिकून क्रिश्चन मायनॉरिटी स्कॉलान शिकून आपूण मनीस जावपाक पावलो म्हूण ही ताजी उतरां. निर्मला सीतारामन आयची फायनान्स मिनिस्टर इज अ प्रोडक्ट ऑफ द मायनॉरिटी इन्स्टिट्यूट्स. आतांचो बीजेपीचो अध्यक्ष JP नड्डा होय बी मायनॉरिटी स्कॉलान शिकलेलो मनीस. आनी पळय कोण मायनॉरिटी स्कॉलान शिकोंक ना न्हू ते आयज वयर रावन आनी गोंय रावन आमचेर अत्याचार करता. कित्याक शिक्षण मेवलां पूण गिन्यान मेळोंक ना. शिक्षण मेवलां पूण गिन्यान मेळोंक ना विजडम मेळोंक ना. कितें बरें कितें वायट ते अंडरस्टँड जावपाक.
आनी कितें करप आपणाच्या फेल्युअराक आमकां त्रास करप. तुमकां लागून देश मुखार सरना. आमी जर कन्वर्जन करताले जाल्यार पयलो अडवानीच क्रिस्तांव जावपाचो. सारकें न्हू? निर्मला सीतारामन क्रिस्तांव जावपाची. पियुष गोयल 3-4 वर्सां फाटीं डॉन बॉस्कोच्या मातुंगा इस्कॉलान शिकलो तो, आनी थंय येवन रडोन गेलो सांगत की ह्या इस्कॉलान आपणा मनीस केलो म्हण. आयज जर आपूण कितें जाला जाल्यार ह्या डॉन बॉस्को इस्कॉलान आपणा मनीस केला. तो कित्याक क्रिस्तांव जावना? JP नड्डा आयचो BJP अध्यक्ष कित्याक क्रिस्तांव जालो ना? आमी क्रिस्तांवांनी तुमकां शिकयल्या, हॉस्पिटल बांदून तुमचो देखभाल केला, इतलेंच आमकां पुरो. आमकां कोणाची मॅडल नाका. जाय आमकां मॅडल? आमच्या धर्मान आमकां कितें शिकयला? सेवा करा, रिटर्न्स सोदनाका, सेवाच करपाची आमी. आनी हांवें तुमकां सांगूंक येयला कित्याक आमी कितें करता एज मायनॉरिटीज. आमी इंडियेच्या लोकांक लिबरेट करता. जशें जेजून आमकां लिबरेट केलें, आमी आमच्या धर्मांतल्यान आमी तांकां लिबरेट करून भोंवता. इतलोच आमचो वावर. तातूंत ना म्हूण कसलें धर्मांतर ना, ना म्हूण आमी कोणाचें वायट करना, ना आमकां कोणाचें वायट चिंतून पासून येना. पूण आमी सोसून घेवपाक तयार आहात. आमी सोसून घेवपाक तयार आहात. तुमी कितलेंय आमकां वायट म्हणा, पूण आमचो क्रिस्तांवाचो झेंडो सदांच वयर आसतलो, जेजूचो झेंडो सदांच वयर आसतलो, आनी आमी वावरत रावतले. तुमी आमकां जीत मारा ना कितें करा. जेजूय बी मेल्लो पुरसार. जेजू मरोन येदोळ क्रिस्तांव धर्म जल्मान येयलो. सांत तोमे मेलो मद्रासाक येवन. तो मरूनय क्रिस्तांव धर्म इंडियेक जल्मान येयलो. आयज आमी मरोंक तयार आहाय. व्हडलेंशें कितें जातलें? देशा पासून कोणूय मरपाक तयार आसपा जाय. आमकां तरी शिकयला, क्रिस्तांव शिकयला आमी एक पोल्यार मारल्यार दुसरो पोलो दिवपाक जाय म्हणून. सो हांव तुमचे लागीं मागूं येयला. हांवें एक ल्हान कविता बरयन हाडल्या. ही मेसेज आमी मोदीक दिवपाक जाय. कित्याक मोदी कितें सजवता? आपणाय आहलो कापस्तादीचो लिडर ना, हें तेजें म्हणणें. आपूण द बेस्ट कळ्ळें. पूण तेका खबर ना तेज्यान बरो तेज्यान पयलो एक लिडर येवन गेल्लो महात्मा गांधी म्हणून. खबर आहा न्हू तुमकां? जाणें एक दांड पासो हाती घेयनासतना आनी आंगार कपडे घायनासतना आख्खे ब्रिटीश सरकाराक आलोय धाडावन घातले. तेका म्हणटाय कापस्ताद. तेजे उपरांत एक लिडर येयलो जवाहरलाल नेहरू म्हणून. ताणें जेन्ना स्वतंत्र जालें तेतूंतल्यान इंडियेचे मार्गदर्शक करून आयज पासून तर इंडिया कितें इकॉनॉमिकली आहा ती ह्या जवाहरलाल नेहरू ही ताची कापस्ताद. बेल घाल. सो 2 मिनटां एक्स्ट्रा दी म्हाका. सो तिसरी कापस्ताद कोण दाखयली? इंदिरा गांधीन दाखयली. 1971 घेर्राक बांगलादेश घडलें आनी तें डायरेक्ट अमेरिकेक चॅलेंज मारली. तूं आमचे बरें पडपाना, आमचो फुडार इंडियेचो फुडार आमी घडोवन हाडटले म्हूण. ही तिची कापस्ताद. आमची प्रायम मिनिस्टराची कापस्ताद कितें? अमेरिकाचो प्रेसिडेंट सांगता इंडियेच्या आनी पाकिस्तानाक गॅर आपणें बंद केलें न्ही. हांव चॅलेंज मारता तेका, तुका जर खरें कापस्ताद आहा ताणें पब्लीक स्टेटमेंट करचो की ट्रंपान कसलोच मोदी पडनासतना ताचो कांयच हें नासतना हें गॅर बंद जालें इतलें ताणें म्हणून दाखयचें. पूण जावपा ना कित्याक तें कापस्ताद ना. ह्या प्रायम मिनिस्टराक कापस्ताद ना. मणिपूर वचपाक संवसारभर भोंवता पूण मणिपूर वचपाक हेका कापस्ताद ना. आनी हे आमचे देश चलयता. आनी वायट कितें जालें कोणें केलां? थंय मोयर आनी क्रिस्तांव आहाय तेतून. सो इट इज नॉट इजी टू रन अ नेशन. 2014 तुमकां दिसलें की आमी चलयतलो म्हण, पूण जायना. पूण आमकां ब्लेम करूं नाका. तूं मानून घे तुजी फेल्युअर जाल्या म्हण. तुमचे कडेन लिडर्स ना, तुमचे कडेन लिडरशीप ना, तुमचे कडेन पॉलिसी ना. सो ही मेसेज हांव तुमचे लागीं मागता. तुमी म्हज्या वांगडा कोऑपरेशन दिवचें. एक ल्हानशी कविता बरोवन हाडल्या. हांव न्हय आतंकवादी, हांव न्हय देशद्रोही,
हांव न्हय आतंकवादी, हांव न्हय देशद्रोही, हांव न्हय धर्मांतरी, कित्याक हांव जेजूचो झुजारी. झूज म्हजें सोयंबाचें, झूज म्हजें मोगाचें, झूज म्हजें गरिबांचें, कित्याक हांव जेजूचो झुजारी. म्हाका आवडना गुलामी, म्हाका आवडना गुलामी, म्हाका नाका अडानी आनी अंबानी. हांव जियेना फोटीनी, हांव जियेना फोटीनी, कित्याक हांव जेजूचो झुजारी. सुटकेचो झेंडो म्हज्या हातांनी, सुटकेचो झेंडो म्हज्या हातांनी. शांती म्हजी निशाणी, म्हाका वेंगोयला चिड्डलेल्यान, कित्याक हांव जेजूचो झुजारी. सुटकेचे बोडवे आमी, सुटकेचे बोडवे आमी. ह्या झुजांत बलिदान आमी, ह्या झुजांत बलिदान आमी. बलिदानांत जैतिवंतूय आमी, बलिदानांत जैतिवंतूय आमीच, कित्याक आमी जेजूचे झुजारी. देव बरें करूं. विश्व मूल निवासी दिवस सगळ्यांक हाजी पोरबी. आज आमी सगळे गोंयकार हांगा एकठांयल्यात, कित्याक इन सॉलिडॅरिटी विथ द टू सिस्टर्स प्रीति मेरी आणि वंदना फ्रांसिस, because they were arrested on July 25 for no reason. आम्ही भिवकोड न्हय, आम्ही या देशाचे नागरिक. आम्ही मुसलमान जावं, आम्ही क्रिस्तांव जावं, आम्ही आदिवासी जावं, आम्ही दलित जावं, सगळे आम्ही मनीस. आम्ही सगळे एक, आम्ही एक देवाचे. तुम्ही हे फाटली कितले वर्सां पळयले आसतली, जशे भाशेन हे फासिस्ट फोर्सेस, संघ परिवार म्हणटात तांकां, ते आमच्या मध्ये फूट घालतात. मायनॉरिटीजच्या विरुद्ध ते झगडटात आणि आमी तांचे कांयच वायट करूंक ना. कितें केलां? कोणे वायट केलां तांचें? ना. तरी सुद्दां इतलें सोसून आमी तांकां मोगाचो, शांतीचो आमी स्लोगन आनी आमी आमचो भरोसो दितात तांकां. हे कित्याक घडटा अशें? उदय भेंब्रे बाब ताणें सोत उलयलें, ते सोत उलयलें म्हूण ताका भोगचें पडलें. तशेंच सा फ्रांसीस झेवियर हाजेर वेलिंगकारान कितें उलयलें तें आमी सगळे जाणात. आमी खंयच्या धर्माच्या विरुद्ध उलयनात. आमी मोगाळ लोक, आमी मोगान वावुरपी, मोगान रावपी लोक. आमी ताणी गोंय जें आसा एक मोगाचें सोयीम. लास्ट टायम संदेशान सांगिल्लें की हेट्रेड म्हणटा ताका हांव आख्खे कोंकणीन, आख्खे डिक्शनरीन सोदपाक लागलो, पूण म्हाका हेट्रेड म्हणटा तेजें कोंकणीन मिनींग मेळोंक ना. सो आमचे मदें जो हेट्रेड आसा तो आसपाक जायना. तो गोंयकार जो आसा, तो मोयर जावं, क्रिस्तांव जावं, हिंदू जावं, कोणी जावं, तो मोगान रावता. ताका हेट म्हणटा तें कळना. सारकें? ताणें इन्स्टिगेट केलो आमचे ईद ए मिलन म्हणून, ईद मिलाद म्हणून आसता. कुंकोडीन प्रोग्राम आशिल्लो, काणकोण प्रोग्राम आशिल्लो, सावंड्डे प्रोग्राम आशिल्लो. हांणी येवन तो विबाळ्ळो.
आनी कित्याक कितें करून प्रोटेस्ट करून आनी कितें करून तांणी दाखयलें की आमी मायनॉरिटीजच्या विरुद्ध आसात, आमकां मोग कळना म्हणून. पण आमी तांकां दाखोवन दिलें की आमकां मोग कळटा, वी आर पिसफूल पीपल आनी आमी मोगानूच तुमकां ताजो जबाब दितले आनी आमी दिली. आता आमी जाणात की बीफ जे शॉर्टेज आसा गोंयांत आनी आमकां बीफ मेळना. कित्याक लागून मेळना ते आमी जाणात. कर्नाटका महाराष्ट्रांत जे स्ट्रायक चलता ताका लागून. तशेंच हे बफेलोज जे आसा ते आमकां अक्रॉस द बॉर्डर ट्रान्सफर करपाक दिनात. कित्याक एक गौ रक्षक म्हणून ते भायर स्टेटीचे भायर काम करतात आनी ते बैलांक कातरपाक दिनात, खावपाक दिनात आनी कशे भाशेन ते ट्रान्सपोर्ट करपाक दिनात या बिझनेस करपाक दिनात. तो बीफ जे आसा जायते लोक खातात, तांचे डायट ते. तर इटींग हॅबिट जे आसात ते कॉन्स्टिट्युशनान आमकां रायट दिल्या. कोणें आमकां सांगपाक जायना आमी कितें खावपाक जाय कितें खावपाक नाकात. तूं हिंदू जातलो, तूं क्रिस्तांव जातलो, तूं मुस्लीम जातलो, तूं कितें खाता तें आमकां वी कॅनॉट इंटरफियर इन युअर इटींग हॅबिट्स. हे कॉन्स्टिट्युशनल रायट आमचो, सो वी कॅन. आनी जेन्ना आमी उलयतात की गौ रक्षा, तुमी बैलाक कातरपाक जायना, बैलाचेर अत्याचार करपाक जायना, हें करपाक जायना, तें करपाक जायना. पूण जेन्ना एक्सपोर्ट जाता आमचे देशाचे लोकांक, आमच्या गोंयच्या लोकांक खावपाक मेळना, पूण ते एक्सपोर्ट जाता तेन्ना हे गौ रक्षक वयता. वाय आर दे नॉट स्टॉपिंग इट? नाव आय विल नेम 3 मेजर एक्सपोर्टर्स and what is their names who are doing it. Al Kabir Exports Private Limited, हाजो ओनर जावन आसात सतीश आनी अतुल सबरवाल. दुसरो एरेबियन एक्सपोर्ट्स प्रायवेट लिमिटेड, हाजो ओनर जावन आसा सुनील कपूर. तिसरो MKR फ्रोजन फूड एक्सपोर्ट्स प्रायवेट लिमिटेड, हाजो ओनर जावन आसा मदन आबोट. तर हे मुस्लिम क्रिस्तांव हे ते तुमच्या धर्माचे. स्टॉप देम, स्टॉप द एक्सपोर्ट्स. इफ यू लव द काउज, स्टॉप द एक्सपोर्ट्स. हांव एकू वर्साचे तुमकां एस्टिमेट दिता. 2024 1524 million metric tons exported to other countries of the world. Export. आणि अर्निंग कितले इंडियेक? $3.2 billion. इतलो पयसो कोण इंडियेक येता? Why the government is not stopping it? Why? आता अशेंच जायते आमचे हिंदू भाव हांकां जे वयले बॉसीस जे आसात ते तांकां मिसगायड करतात आनी जे भाशेन देवाच्या नांवार ते झगडोंक आनी हेट पातळोवपाक तयार रावतात. ते बंद जावपाक जाय. आमी भारतीय, ते हिंदू जावं, क्रिस्तांव जावं, आदिवासी जावं, कोणीय जावं, आमी सगळे एक. आमी एकूच देवाची भुरगीं. तर आमी सगळ्यांनी मोगान एक मायपासान रावपाक जाय. तर हो धर्म आमकां सगळो धर्म होच शिकयता. रमेश गवाशान जशें सांगलां, हिंदू इज डिफरंट दॅन हिंदुत्व. सो दीस हिंदुत्व जे आसा तें बंद जावपाक जाय आनी आमच्या मदें मोग आसपाक जाय. तर ह्या माचे वयल्यान हांव एक डिमांड करपाक सोदतां. 2 रोमी लिपी जी आसा कोंकणी, आमकां रोमी लिपी जाय. कित्याक आमकां गरज ताची रोमी लिपीची. आनी दुसरें जावन आसा, वी वॉन्ट गोवा स्टेट मायनॉरिटीज कमिशन टू कम इन टू गोवा. रायट? देव बरें करूं. जय हिंद.
जायते जाणांनी सांगला 2 माद्री आणि त्यांच्या वांगडा आणि एकूय मनीस असलो दादलो असलो तेंका अटक केले म्हणून आणि तेन्ना आमी चिंतूंक जाय तेंका अटक केले खंयच्या कायद्याच्या अंडर एक छत्तीसगड फ्रीडम ऑफ रिलीजन लॉ आसा पळय तेच्या अंडर त्या निमतान तेणी तेंका अटक केले तेंचेर बोगलांत घातलें कोणे उलयला पळय तेणें आतांच पयलें सांगलेलें कोणे बोगलांत घातलें तेंचेर बजरंग दल म्हणून एक जमो आसता ते म्हणटा ते विजिलांटेज रायट विंग विजिलांटेज सो ते कंप्लेन करता वयता थिंगा बेश्टी बोगलांटा घालता आणि FIR सोमतो रेजिस्टर जाता आमी हिंगा कंप्लेन करूंक वचत जाल्यार बायलांचेर त्रास जाता म्हणून हें जाता तें जाता कोण रेजिस्टर करना कितले फावटी मारचे पडटा पुलीस स्टेशनाचेर म्हणटकूच तुका कळलें कोण फितूर आहा तेंच्या बराबर बजरंग दलांच्या बराबर कोण फितूर आहा सरकार तेंचो सरकार म्हटल्यार आतां छत्तीसगडाचे आमी उलयता न्हू छत्तीसगडाचे CM चीफ मिनिस्टर तेणे थोडे म्हयने फाटीं कितें म्हणलेलें हें आतां सगळें प्रिपरेशन म्हणटा पळय तशें थोडे म्हयने फाटीं तेणें कितें म्हणलेलें आमचो पळय कायदो तो 1968 2006 तेणी बदलूंक ट्राय केलो जावंक ना प्रेसिडेंटान सायन मारूंक ना ते कायद्याचेर तेन्ना मागीर गव्हर्नरान सायन मारूंक ना सॉरी आनी मागीर आतां ते परतून हाडूंक सोदता आनी एक खोडेगांत कायदो हाडूंक सोदता पूण निमीत जाय न्हू बेश्टोच खोडेगांत कायदो हाडूंक जाता निमीत जाय पडटा निमीत म्हणल्यार कितें केसी पळय ह्यो त्यो माद्र्यो कोणाक कन्वर्शन कोत्ता ते कन्वर्शन कोत्ता बिश्टी बोगलांटा घालून इतल्यो केसी हा म्हणून जजमेंट कितले जाले ते उलयना ते इतल्यो केसी म्हणटकूच केसीचे नंबर वाडोवंक सोदता आनी ही इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी हरशी आतां आमी कंप्लेन केल्यार पुलिसीन रेजिस्टर करूंक जाय न्हू असल्यो कंप्लेनी आतां आनी एक कायदो आहा त्या कायद्याच्या अंडर ते पुलीस करना नॅशनल इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी म्हणजे ते नॅशनल इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी कसले क्रिमीचेर इन्व्हेस्टिगेशन करता आतंकवाद जाता तेन्ना टेररिझम जाता तेन्ना ट्रॅफिकिंग आतां ते कायद्याच्या अंडर हे तितून घालूंक सोदता आनी तेणी ते लॉ एमेंड केले म्हणटकूच आतां हें जालें छत्तीसगड तो चीफ मिनिस्टर म्हणीत आहा मार्च म्हयन्यान अनाउन्समेंट केल्लो जानेवारी ओ मार्च केन्ना तरी तो छत्तीसगडाचो चीफ मिनिस्टर की आमकां होडेगांत लॉ कायदो हाडूंक जाय म्हणटकच हो ट्रेलर हें आतां ड्रामा नाटक कोत्ताय तो कायदो हाडपाक आतां हें छत्तीसगडाचें ते छत्तीसगडान एसेंब्लीन हाडूंक सोदताय ते कायदो तो हाडूंक ना पूण तो कोडेगांत कायदो आतां आमचो न्हू तो छत्तीसगडूय डबल इंजीन गव्हर्मेंट डबल इंजीन म्हणजे आमच्या उतरांनी 2 पोटांचो हिंगाचेय पोट भरचें पडटा आनी थिंगाचेय पोट भरचें पडटा म्हणजे तांकां सगळें करप्शन करूंक जाय म्हूण डिवायड एंड रूल करपाक जाय लोकां मदें युनिटी आहा ती डिवायड एंड रूल करपाक जाय आनी ती डिवायड एंड रूल करपाक मागीर तेंची 2य पोटां भरता न्हू म्हणून ते डबल इंजीन गव्हर्मेंट आहा पळय ते सगळ्यांनी हे कांतार कॉमेस केला म्हणजे तुमी आमचे हिंगा लाभ जिहाद जाता आमचे हिंगा एक धर्माचो लोक दुसरे धर्माच्या लोकां कडेन काजार कोत्ता असले पेपरे स्टार्ट केला आतां ते छत्तीसगड केले न्हू हिंगाय तुमी आयकलां आसतले थोडे दीस फाटी आमच्या चीफ मिनिस्टरान कितें म्हणलें तेंच पेपरे आमी एंटी कन्वर्शन लॉ हाडपाक जाय लाभ जिहाद केसीस हिंगा जाता हे
लक्षांत दवर सेम तेंकां हो कोडेगांत कायदो हिंगा हाडपाक जाय आनी तो कायदो हाडपाक तेंकां निमीत जाय आनी ते सायड बाय सायड तेंची दोनूय पोटां भरपाक जाय म्हणटकच हो तेंचो आयडिया. आतां हो कोडेगांत लॉ म्हणजे कितें हे एंटी कन्वर्शन लॉज तेंकां म्हणटा ते बरे भाशेन फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक्ट म्हणून नांव दिलां आनी गिव मी अ सेकंड सॉरी ते फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक्टान अशें बरयलां की आतां तुजेर बोगलांड हरशीं आमचो कायदो असो आहा की तुजेर बोगलांड घालीत जाल्यार तुवें हांवें तुजेर बोगलांड घालीत जाल्यार हांवें प्रूफ करपाक जाय. आतां ह्या कायद्या प्रमाणे तूं कन्वर्शन करता म्हूण म्हणीत जाल्यार तुवें प्रूफ करपाक जाय तुवें करूंक ना म्हणून ते एकदम डिफिकल्ट आसता. हो कायदोच चेंज करता ते आमची मूळ हे मूल्य आहा ती कायद्याची म्हणटकूच हे एंटी कन्वर्शन लॉज असलो कायदो ते हिंगा हाडूंक सोदता. म्हणजे फाल्यां तूं समज ट्रेनीन वयता आनी तूं एक मायनॉरिटीचे मनीस जावं मुस्लीम जावं क्रिस्टियन जावं खंयचे आनी तुज्या बराबर एक कोण वयता तुज्या वांगडा बसला तुजेर बोगलांड घालूंक जाता की तूं तेका धर्मांतरण करपाक म्हणून तुज्या वांगडा वता म्हणून असले कायदे ते उत्तर प्रदेशान आनी मध्य प्रदेशान ऑलरेडी घातले आनी आतां हिंगाय तसलेच कायदे घालूंक जाय म्हणून आमी म्हणोंक जाय आमकां हिंगा गरज ना असले घोडो ना हिंगा आमकां हिंगा एंटी कन्वर्शन लॉचे गरज ना आनी आमकां खरें म्हणल्यार कितें जाय वी नीड अ स्टेट मायनॉरिटीज कमिशन कित्याक हिंगा मायनॉरिटीचेर अत्याचारूय हिंगाय वाडत आहा आनी सो वी नीड अ स्टेट मायनॉरिटीज कमिशन नॉट एन एंटी कन्वर्शन लॉ. थँक्यू. एकूच आमचो महत्वाचो संदेश घेवन येयलो एंड दॅट इज जोरी तर सगळे लोक म्हणटात की गोंयकार सुसेगाद पूण जेन्ना आमचेर धर्माच्या नांवार अटॅक जाता वेन देर आर डिविसिव फोर्सेस दॅट आर इन एनी वे अफेक्टिंग गोवाज पीस एंड हार्मनी आमी गोंयकार एकवट जावन विल फिल अप द आझाद मैदान. That is the message we have come for today. Friends, maka ek hetu I got a chance as part of some humanitarian work Manipurak Woodspark at the time when the Manipur was actually burning. So I can truly say ki I am mujhe doryani poilyat koshe minority houses were smashed, churches were broken, schools ji burgi shiktali and not only children of the minority community but of all religions were studying. In a way and the manner in which they smashed the schools ki potun tenga build korpak it would take a very long time and lots of money. So maka disung ayla ki there is somewhere increasingly a whole culture of hatred and a culture of fear. जेन्ना आमी गांव गांवांनी वेताली मानिपुराक दिसूंक आयलें आमकां की लोक सारकी भिरांतीन कशी आसली. What next? What is our future? And this kind of a attack and this kind of a fear we are beginning to see also in Goa. So while we unite, we have the strength of the Constitution of India. I bought one copy here today to say that a constitution सगळे आमचे rights, whether it is under Article 25 to profess our religion, to propagate our religion, to practice our religion, it is given under the Constitution of India. This is our big book of fundamental rights. And this book is what we will use to fight the divisive forces. Besides Article 25, under Article 29 also and 30, amka sagle minorities in India, tenka rights dilyat to run educational institutions, to run various kind of institutions
for the rights of the minorities. And yet चलत आसले all this time without a problem. It is only in recent years आमकां दिसूंक येता कि there is somehow an attack or a culture of fear, a culture of hatred which is getting propagated. आमच्या गोंयाची हिस्ट्री जरी तर तुम्ही पळयल्या, right from the time where Goans got together, एकवट रावन आमचे fought for unity of Goa, fought for the opinion poll, fought for Konkani to be our official language, आणि जरी तर दुसरे भाषेचे पर्यावरणाचे चळवळी जरी तर आम्ही पळयल्या, which I have been very much part of, right from Nylon 66 in Ponda to the recent fight of Melauli women for to against IIT. कितें दिसूंक येता जी आम्ही in all the cases which we have won, की लोकांचो एकवट without looking at religion, caste, creed has been the success. आणि एक मातशें मोतीन दवरात की जेन्ना आमचो एकवट जाता तेन्ना आमची that is our strength, आणि एकवटाक सगळे लोक भियेतात because they know की जेन्ना एकवट जाता that we can fight those divisive forces, we can fight and we can win. So last I want to say that we can fight for a better Goa, आणि आमचो एकवट, as I said, is our strength. आमकां right आहा under the constitution which gives us our powers, but we have a right to live in a culture without fear. आणि जरी तर आमचो एकवट असोच उरलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळीं गोंयकारां आणि आख्खे इंडिया लेकून खरेंच तोकली आणि मान वयर करून म्हणपाक शकता की खरेंच आमकां भिवपाची गरज ना. I have come from Delhi. We are settling down over here after retirement. But I'm part of the ADF group of Delhi. Ever since this government came at the center, Mr. Modi's, in 2014, there have been many attacks on our churches. A lot of churches were burnt in Delhi. So you must have seen on television, we done a massive protest over there. We were arrested and all. But at that time, what we did was, we launched a helpline number. I would request all of you to take your phones out. I will give the number, keep it. That number is, in case of an attack, all you have to do is call that number. They will take down your details, and whoever is the closest lawyer around that vicinity will get in touch with you, and he will fight your case till the end. This ADF is operating in all the cow belt that is in Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, and Odisha side. Now the thing is that when I came to Goa, I've been here for almost 2 years. Okay, I'm in the process of building my house. Right now I'm staying in Kalangut, and I noticed that ADF is not here. So last month there was a meeting of Catholic lawyers. So one of the lawyers, he's worked for me for almost 10 years. He bought my property and things of that way. So I told him, I said, why don't we introduce ADF over here? So he said, okay. So we organized a lawyer to fly in from Delhi, and he came and gave a presentation. So I am working towards that thing where we begin the ADF culture over here, and it's a support system which is for our minorities. It's not only for Christians, for all minorities. Okay, so I'm going to announce a number. Please type it down. Are we ready? It's 1800 208 4545. Can I repeat? 1800 208 4545. Also, to add to what I used to do, I was the president of the Catholic Association for Gurgaon
and not for one term, for 2 terms. So that is it about it. Thank you. God bless you. So the memorandum that we are going to submit to the government is titled Stop Persecuting Minorities in India, and at the state level the title, We Need a Goa State Minority Commission, not an anti-conversion law. The arrest of the 2 Keralite nuns along with the tribal men at Durg railway station in Chhattisgarh on random allegations of forced conversion, among other allegations, on a complaint by Bajrang Dal members led by Jyoti Sharma against them, is only one of the latest in a spate of persecutions of minorities in India. The nuns were arrested under the Chhattisgarh Freedom of Religion Act 1968, which is proposed to be made harsher by a Chhattisgarh Freedom of Religion Amendment Bill, which is on the anvil, in order to create a hype around conversions and justify the enactment of the amendments. The Chhattisgarh law is being modeled on the Uttar Pradesh anti-conversion law, which has harsh provisions such as shifting the burden of guilt and a wide definition of conversion, where any person from a minority community can simply be targeted as carrying out conversions. Because of this wide definition of conversion and invasion into the privacy of citizens, there is a possibility that Christian missionaries and persons of other minority faiths will not be able to do any charity work or reach out to people in need for fear of being dubbed with charges of conversion. Some of the newer anti-conversion laws stand in complete violation of the right to freedom of religion, as well as other fundamental rights. We demand the protection of minority communities under Article 14, 19, 21, 25 and 26 of the Constitution of India, rather than provoking circumstances towards forcefully enacting anti-conversion law. Such laws enacted in different states in the last 5 years shift the burden of proof of innocence on the person who is accused of forcible conversion. The Karnataka High Court has already warned against the potential weaponization of anti-conversion laws by the third-party vigilantes. A similar pattern has been seen in Goa, where the Chief Minister Pramod Sawant has announced that an anti-conversion law is proposed to be enacted without any documentation to justify the same. He pegged his announcement to a case of the arrest of one S.B. Krishna, alias Aisha, by the Uttar Pradesh police, who claimed she was part of an illegal religious conversion racket operating across multiple states and on a vague reference to love jihad cases. The said Aisha was admittedly not even staying in Goa. We believe that this announcement by the Chief Minister is like adding salt to the wounds of the minorities in Goa, where instead of meeting the long-standing demand for a state minority commission, such baseless laws are being proposed. The demand for a state minority commission has justifiably raised its head strongly once again in the wake of the fact that Goa's minorities have seen riots, borne the brunt of hate speeches and incitement and provocative statements against them. They have had their ways of life and livelihood challenged. False FIRs have been registered against those affirming their rights, which are subsequently quashed by courts. They have met with denial of their rights to hold meetings, rallies, or protests, with anti-terror laws and oppressive anti-conversion laws dangled over them. The minority institutions be they educational institutions or social welfare and specialized care institutions are facing challenges. We therefore state and demand the following. We need a transparently selected and accountable state minority commission to be set up
with the backing of a state law. We do not need an anti-conversion law. The anti-conversion laws that have been enacted in our states have seen the potential to be used against minorities and to deny people of services rendered by persons of minority faiths. We demand restoration of law and order by protecting religious freedom and minority rights. I end this. Thank you. I thank you all. Goodbye and God bless. It's not that I think, I'm 100% sure this will remain as a historic day in Goa. Ityasik, historic day. And when I say that, why do I say that? With all due respect to our bishop, the priest, nuns all over Goa, and especially the public, and you media guys. You all have witnessed the outpouring support today to condemn what happened in Chhattisgarh. You all have all known, and the whole of world knows, सगळे आख्या भारतात आणि तशेंच संवसारात सगळ्यांनी पळयल्लें आसा कशें आमचे दोन सिस्टर, the faithful, two sisters, Sister Preeti and Sister Vandana, who have been arrested on false charges. On false charges, they convert करतात म्हणून दुसरे म्हणतात ते that they are doing what human trafficking. असले भोगलांड घालून तांकां अरेस्ट केले तितलेच न्ही, तांच्या आंगार आयले, तांकां हॅरेसमेंट केले, तांकां फिजिकली अब्यूज केले, तांकां मेंटली अब्यूज केले आनी अरेस्ट करतकीर तांकां बेल मेळनाशिल्ली. मागीर लुकिंग एट द सपोर्ट, लुकिंग एट द sentiments that have been hurt by certain people or minorities, and as I said, truth prevails. लास्टाक तांकां दोगांयनी बेल मेळ्ळी. आयज ते निषेध करपा खातीर सिस्टर प्रिती आनी वंदनाचेर जो हल्लो केल्लो, अटॅक केल्लो, अरेस्ट केल्लो, चार्जीस लायल्या, ताजेर निषेध करपा खातीर आमी सगळीं हांगा आयज 9 तारखेर 9 ऑगस्टाच्या ह्या पवित्र भुमेर म्हणटा हांव आझाद मैदानाचेर हाजीर जाले. आय लायक वन थिंग अबाउट गोवन्स. I loved it today to see the unity and how peacefully they were listening to us, because हे जे केला पळय ते रॉंग आसा. ताजेर आनी एक सांगू सोदता तुमकां. काल कितें पळय तुमी पळयलां आसतलें, ओडिसा स्टेटीर आमचे दोन पादी भाव फादर्स had gone to just मिस करपाक गेल्ले डेथ एनिवर्सरी. डेथ एनिवर्सरीची मिस सांगता म्हणल्यार ते गांवांत ताका आपयल्ले आनी ते आपले ड्युटी करपाक घेतले आनी ते कांयच करपाक वचना. ते मिस डेथ एनिवर्सरीचे सांगून गेल्ले. वाटेर घेता आसतना तांचेर हल्लो जालो, तांचेर अटॅक जालो. ताजेरय आमी निषेध करता. आमचे पाद्री भावांच्या आंगाचेर हे लोक गेले, फेनेटिक्स म्हणटात पळय, हे लोक गेले, तांकां मारपाक गेले, तांचे फोन काडून घेतले, तांचे कडेन फोन तांकां दिवना. सो हाजेर हांव कितें सांगूं सोदतां, हाजेर सांगपाक सोदतां हांव, तेणी डायरेक्टली चार्ज केलो आनी तेणे डायरेक्टली म्हणिल्लें आसा ऑन रिकॉर्ड डॅट ये अभी बीजेपी रूल है. आमच्या पाद्र्यांनी सांगलें तेणी हे हमारा बीजेपी रूल है. म्हळ्यार कितें म्हणूंक सोदतात. आतां हांव एक सांगता, लास्ट म्हणटा तें, who is promoting these people? Who is promoting these people? Who promoting and who are supporting these people, and who incited and who was instigating and who was there? Whose machinery was there? Isn't it government machinery? Is it who is running this India today? Who is running Chhattisgarh today? Is not the BJP? Where is Sarkar Modi? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ती दोग जण माद्र्यांनी जे अरेस्ट केले, was it right? Do they deserve this treatment? अरे आमच्यो माद्र्यो गोंयच्यो न्ही, सगळ्यो देशांतल्यो आपले लायफ सॅक्रिफायस करतात, लायफ सॅक्रिफायस करतात आनी ह्युमॅनिटीक सर्व करतात. आमच्या गोंयांतूच पयस वचपाची गरज ना. कितले तरी हिंदू मिनिस्टर्स एमएलए आसतले, तांचे भुरगीं जे मायनॉरिटी स्कुलांत वचपाक खाशेतात, एडमिशन घेवपाक रडटात, बिकॉज दे नो दे लर्न डिसिप्लीन देर, दे लर्न टू शेअर, टू हॅव ह्युमॅनिटी व्हॅल्यूज, एवरीथिंग. सो ते आसतात. पूण वायट दिसता आयज आमच्या गोंयचे सरकारान जे आसा, खंयचोच कॅथलीक, फॉरगेट हिंदू, चलो फॉरगेट एनीबडी एल्स, आमचे रिलीजन मायनॉरिटी जे आसा तेणी कोणी निषेध केला, कोणीच तेजेर उलोवना. I was out of Goa that day when this happened, and when I got a call from Sister Lencia, Matthew, that we want you. I said, no matter what, yes, I'll be here. कित्याक दुखता, कित्याक जाणो
आयज कायदो डिफरंट जाल्लो आसा